Of the 14 patients admitted to Goa Medical College on Saturday, 3rd April 2025 after the Lerai Zatra tragedy, one has been discharged, while another has been admitted on Sunday with soft tissue injury. The other 13 were examined Sunday morning and found to be okay. Dr. Rajesh Patil, Superintendent, Goa Medical College, told Herald Media. Out of the 5 critical patients, 3 have shown positive response. 1 is off the ventilator while 2 critical are still critical. Doctors are focusing their attention on the 2 critical patients, he said. Listen to the details. आज सकाळी हांवें 13 पेशंटांक तपासले सकाळी आनी आमच्या ट्रोमा इंटेन्सिव्ह केअर युनिटान 13 जणी बरे आसा. काल जे 5 क्रिटिकल पेशंट आशिल्ले तातूंतले 3 पेशंट खूब पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दाखयतात. एका पेशंटाक आमी वेंटिलेटरा वयल्यान वीन सुद्दां केल्लो आसा, ते आपल्यापून ब्रिदींग करता. जे 2 क्रिटिकल पेशंट आतां सद्या आसात दे वील शो सम इम्प्रुवमेंट, बट एट द मोमेंट ऑफ टायम सेम आसात. ते कालचे कंडिशन आनी आजचे कंडिशन सेम आसा. काल एका पेशंटाचो प्रेशर कमी आशिल्लो, पूण आज तो प्रेशरूय मातसो बरो आसा. आपल्यापून तो प्रेशर म्हणजे वखदां न दिता प्रेशर मेंटेन जाल्लो आसा. सो इन ऑल पेशंट अशे सिरियस आशिल्ले ते डिट्युरेट जावंक ना. 5 3 बरे जाल्ले आसात, पूण 2 पेशंट मातशे सिरियस अजून आसात. तांचेर सगळो प्रयत्न आमचो चालू आसतलो. आजय न्युरोलॉजिस्ट येवन तांकां सगळ्यांक तपासपाचे आसात. ते सगळे तपासून जातले. थोड्या जाणांचे काल आमी रातचे परत सिटी स्कॅन केले. इंटरवल चेंज अशें म्हणजे वेगळें अशें कांय आमकां दिसून आयलें ना. जे आमचे पयल्या सिटी स्कॅनार दिशिल्ले तेंच ते नंतरच्या सिटी स्कॅनानूय तशेंच दिसलें. सो हाजो अर्थ असो की ते तांचें डिट्युरेशनूय जालेलें ना. सो पळोवया कशें जाता तें. सगळो आमचो प्रयत्न जारी आसतलो. 5 3 जाणां वेंटिलेटरा वयल्यान काडले ना. 5 एकट्याक वेंटिलेटरा वयल्यान काडले. 2 जाणांचो रिस्पॉन्स बरो आसा सारको. तांकां सांजे पर्यंत नाल्यार फाल्यां पर्यंत आमकां एखादें काडूंक मेळत. पूण 3 बरे आसात. 2 आसात तांकां मातसो वेळ लागतलो. ओके. आयज आनी एक पेशंट येयला म्हणटाले सर, तेजेर कितें? हय, आज एक पेशंट आयला. ताका मल्टिपल सॉफ्ट टिश्यू इंजुरीज आसात. ताका आमी विचारलें, तो म्हणपाक लागलो भयाच्या कारणान ताका घरा वचचें पडलें. पूण आज ताजें तें दूख एकदम चड जाल्लें. ताका लागून तो आयिल्लो आसा. ताजे एक्सरेज बी सगळे आमी आतां केल्या. ताकाय आमी आज एडमीट केला. सो एकूण आमचो आज इन पेशंट नंबर आसा तो 14 जालो. हां. एक म्हाका दिसता डिस्चार्ज जाला टोटल 15 जाल्ले न्हू आज धरून? हय, काल 14 आयिल्ले आमकां. तातूंतले 13 आमी एडमीट केले आनी एक पेशंट आशिल्लो ताका घरा वचपाचें आशिल्लें. ताका इंजुरी चडश्यो नाशिल्ल्यो, म्हणटकच ताका वखदां बिखदां दिवन सगळे आमी घरा धाडले. Like, subscribe and get notified.